12वी पास जालो, परत्या गेलो बापाय कडेन, म्हाका बायक जाय. डिग्री पास कर, तुका बायक दिता म्हणालो. डिग्री पास जालो, परत्याक गेलो बापाय लागीं, आतां सोडिना म्हणून. आनी परत्याक विचारलें ताणें, म्हाका बायक जाय म्हणून. बापायन काडलें, बायबल दिलो खंय. दीस दावेंत आसलो भुरगो म्हाका बायक जाय म्हणलो खंय बापाय कडेन. बापायन कंडिशन घालें, 12वी पास जा, तुका दिता म्हणून. 12वी पास जालो, परत्याक गेलो बापाय कडेन, म्हाका बायक जाय. डिग्री पास कर, तुका बायक दिता म्हणलो खंय. डिग्री पास जालो, परत्याक गेलो बापाय लागीं, आतां सोडिना म्हणून. आनी परत्याक विचारलें ताणें, म्हाका बायक जाय म्हणून. बापायन काडलें, बायबल दिलो खंय. बायबल पळयल्लें सुद्दां ताणें कितें केलें, काडलो आनी आल्तारेर दवरलो, घर सोडलें, सिदा गेलो. 2-3 वर्सां काम केल्या उपरांत ताका भोगलें. 3 वर्सां काम केलीं हांवें. 3 वर्सां काम केलीं हांवें. 3 वर्सां काम केल्या उपरांत हांवें गळिल्ल्या सांबाळांत म्हाका म्हजेंत खर्च आनी गरजो म्हाका पळोवन कोणगे जायना. म्हाका कशें मॅनेज करतलो काय. मम्मी आसा घरा, भयण आसा घरा, म्हजो भाव आसा आनी हांव. आमी 5 जाणां घरा. 5 जाणांक तो मॅनेज करनासलो आनी म्हाका एकल्याक मॅनेज करूंक जायना म्हणून फाटीं येता म्हणून फाटीं वचून पळयून तो बायबल तो सोदता आसलो. अर्दें उक्तें गेल्लो. रॅपर मात्र उक्तें गेलां, बायबल उक्तो करूं ना. तो बायबल पळया, बायबलेट उक्तें करया म्हणून उक्तें करतना बायकाची की ताच्या भितरच आसली खंय. तशें मोगाच्या भाव भयणीनो, साबार फावटी आमी मागतना ताच्या सांगाता देव म्हणटा तुका हें गरज आसा म्हणून. तो एकच फावटी दिना. 10वी जावन कोणाक बायक सोडूंक तितलें सुलभान जायना, प्राय जावना. त्या देखून 12वी कर म्हणलो. शिकचें गरज आसा, देवाक कळटा. देवाक कळटा आनी बापायकी कळटा की पुतान आतां शिक जाय म्हणून. ताच्या उपरांत 12वी जाल्यार पावना, काम मेळना. आनी भुरग्यान बरें जाय म्हणून आनी कितलें कंडिशन. डिग्री कर. डिग्री केल्या उपरांत तरणाटो जाला, आतां गरज आसा म्हणून. पूण हाचे सांगाता आनी म्हज्याय सांगाता आसा जाय आनी म्हज्या मार्गांनी चल जाय म्हणून देवाचें उतर ताका दिल्लें. पूण कितें जालें, देवाच्या सांगाता आनी देवाचें उतर नाका मनशाक, पूण मागल्लें सगळें जाय म्हणून ताणें मागल्लें दिल्लें सोडून तो गेलो. तशें आमच्या जिवितांत थोडे फावटी जाता. त्या देखून देवाचो वांटो वेगळो आसता. त्या देखून एका बरयणारान ताका विचारतना, म्हाका नांव आतां उडास येना, एक इंटरव्यून सांगिल्लीं उतरां ही अशीं आसात, हांवें ट्रान्सलेट केल्यान. हांवें देवा कडेन बोळ मागलें, देवान म्हाका कश्ट दिले आनी कश्ट फूड करतना हांव बलिश्ट जालो. हांवें जाणवाई मागली, देवान म्हाका समस्या परिहार करूंक दिले. समस्या परिहार करतना हांव बुदवंत जालो आनी जाणवाईवंत जालो. हांवें देवा कडेन ग्रेस्तकाय मागली, देवान म्हाका काम दिलें आनी काम करूंक गिन्यान आनी त्राण दिलें. काम करता सांबाळयलो, हांव ग्रेस्त जालो. हांवें देवा कडेन धैर्य मागलें, देवान म्हाका विघ्न आनवारां दिलीं आनी ती फूड करता हांव धैर्यादीक जालो. हांवें देवा कडेन सोंसणीकाय मागली, देवान म्हाका असलीं घडितां आनी असलो वेळ दिलो की म्हाका थंयसर राखा जें पडलें. राखता हांव सोंसणीक जालो. हांवें मोग मागलो, देवान म्हाका कश्ट असो लोक सेवा करूंक दिलो. सेवा करता मोग कितें म्हूण म्हाका समजलें. हांवें देवा तोंड फेवर्स मागले, म्हाका तें दी हें दी म्हणून. देवान म्हाका मस्त अवकाश दिले. अवकाश गळसितना हांव सक्कड फेवर्स मेळिल्लो जालो. त्या देखून हांवें विचारलेलें, म्हाका कितेंच मेळोंक ना, पूण म्हाका गरज आसलें सगळें मेळ्ळें. हांवें मागलें, देवान म्हाका सगळें दिलें. वय मोगाच्या भाव भयणीनो, त्या देखून तुवें आनी हांवें
देवाक कितें जाय तें समजोवचें गरज आसा. त्या देखून जेजूत म्हणटा सोदा पयलें तुमी सर्गींचें राज आनी बाकीचें सगळें तुमकां मेळटलें. त्या देखून देव त्या देखून आयच्या वांजेलां ती जेजू म्हणचें आपुरबायेचें उतर, जर तुमी कोटे तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणा तर तुमचो सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्यो चड बऱ्यो वस्तू दिना जायत खंडीत जावन तो बऱ्यो वस्तू दिता. आनी लुकाच्या वांजेलांत आमी आयकल्यार थंयसर म्हणटा जर तुमी कोटे आपल्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणा तर कितलो पवित्र आत्मो तुमकां तो दिवचो ना म्हणून. पवित्र आत्मो दिल्ल्यांत ताच्या प्रेरणान ताच्या कृपेनी ताच्या देण्यांनी आमी खंडीत ग्रेस्त जाता, बरे जाता आनी पवित्र जाता. ह्या कारणा पासत मोगाच्या भाव भयणो आमी आयच्या पयल्या वचपांत आयकल्यार आमी मागणें करतना पयल्यान पयलें देवाचेर एकदम भरवोसो दवरूंक जाय. एकदम बावडत घट्ट देव खंडीत म्हाका दितलो पूण ताच्या वेळार आनी ऐन वेळार तो दिता. ऐन वेळार पूण हांवें मागल्लें तो दिता म्हणून म्हाका कळीत ना. पूण ताच्या बदलाक कितें गरज आसा मागल्लें म्हजें कर्ण खाण घेवंक तें तो खंडीत दिता. खंडीत त्या देखून भावार्थान आपणें मागणें हांवें करी जाय. आनी दुसरें जशें त्या भुरग्याक बायबलाची गरज आसली तशें आमकांय देवान दिल्ल्या बसवण्यांची गरज आसा. हाच्या पयल्या वचपांत पळया एस्तेर आपुरबायेन देवाक उडास करता. तूं एक देव आमच्या पुर्वजांक तुवें शाश्वत दायज करून घेतिल्ली आनी विसली तुवें तांकां दिल्ल्यो सर बसवण्यो पाळ्ळ्योय म्हणून देवान केल्ल्या बसवण्याचो उगडास करता. आमी मागणें करतना पयल्यान पयलें देवान केल्ली बसवणी उगडास दवरूंक जाय. देवान मस्त बसवण्यो आमकां दिल्यात. आमी देवान दिल्ल्या त्या बसवण्या प्रमाणे आमी मुखार वचना. देवान आमच्या जागी सल्लो केला आनी त्या सल्ल्या प्रकार ताणें थोडी शर्तां कंडिशन्स आमच्या मुखार दवरल्यांत. ती कंडिशन्स आमी पाळ्ळी ना जाल्यार आमकां दुस्मनाच्या हातांत तो दिता. म्हणून आयच्या पयल्या वचपांत आयकत हांव थोडे फावटी तो दुस्मनाच्या हातांत दिना, आमच्याच घरा कश्ट धाडटा. कित्याक म्हळ्यार म्हाका गिन्यान ये जाय, हांवें देवा थंय फाटी ये जाय म्हणून. साबार फावटी कश्ट जाल्या उपरांत सगळें कितें म्हणटा तें शीत आसलें पेज जाल्या उपरांत आमी पाद्र्यापा लागीं ह्या देवा लागीं येवचें जावन आसा. असले आमची थोडे फावटी परिस्थिती जाल्या. कारण इतलेंच आमकां आमचेंच करूंक जाय ना. ह्या संवसारांत आमचेंच म्हणलें आमी कर्ण जियोंक जायना. कित्याक ह्या संवसारांत हांव एकलो न्हय. देवाक सगळ्यांची गरज आसा आनी सगळ्यांक देवाची गरज आसा. सगळ्यांची गरज आसा. देवान रचला, देव सगळ्यांचो मोग करता आनी सगळ्यांक बरेंच करूंक जाय. पूण आमी एकामेकाचें बरें आशें नासतना साबार फावटी आमचेंच बरेंपण आशेन मागल्यार आमकां मेळना. दुसरें परसिस्टन्स इन प्रेयर. त्या भुरग्या बरी आमी इल्लेशें कितें म्हणटात निरंतरी मागोवंक शिकत जाय. निरंतरी 10वी जाल्या उपरांत मागलें, 12वी जाल्या उपरांत मागलें, डिग्री जाल्या उपरांत मागलें. तशें निरंतरी मागत जाय. ऐन वेळार म्हाका गरज आसा म्हूण कळटना आनी म्हाका ताचो उपयोग करूंक कळीत आसा म्हूण जाताना देव दिता. त्या देखून तिसरें आमी देवा थंय सोंसणीक जाय, राखत जाय. हांगासर सोंसणीक म्हळ्यार राखचें. देव ताचें काम करूं दी म्हणून राखचें. आनी एस्तेर हांगासर आमी हाच्या पयल्या वांजेलांत पळयता, पयल्या वचपांत पळयता ती राखली. संपूर्णपणी देव आपणाचें काम करूं दी म्हूण राखली. आनी देवान काम केलें आनी नामान त्या दुस्मनाक हामान त्या दुस्मनाक राया मुखांतरच जिवेशी मारन तांकां सुडका मेळचें बरी जालें. मोगाच्या भाव भयण्यो त्या देखून आमी ह्या करेजमाच्या दिसांनी आसा. कुरपेचो काळ हो चड कर्ण आमी आमच्या बापान मागचें जावन आसा. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी. कितें गरजेचें गी तें मात्र दी म्हणून. त्या देखून मुन्याच्या बुकांत थंयसर म्हणा म्हाका सड्ड दुबळो करनाका. कित्याक म्हज्यो गरजो परियार करूंक हांव एक दुसऱ्यांच्यो वस्तू सोरीन. म्हाका सड्ड ग्रेस्त करनाका. कित्याक हांव म्हज्या ग्रेस्तकायेंत बुडोवन तुका विसरण देवा. त्या देखून म्हाका म्हजो दिसपडतो ग्रास दी.
म्हाका कितें गरज आसा तें मात्र दी म्हणून मुन्यांच्या बुकान थंयसर बरयणार मागता. आनी दुसऱ्यान हांगासर आमी आयकता बडया तुमकां उक्तें जातलें म्हणून. आमी कितें बडय जाय? साबारपटी आमकां कळीत आसा कोण त्या रुमा भितर आसा तें दार बडयता. काल हांव सर थंयसर बडोवन आसलो, दार फादऱ्यापाचें दार बडोवन आसलो, पूण फादऱ्याप थंयसर नासलो, फादऱ्याप थंयसर आमच्या स्टुडियोत आसलो. त्या देखून बडयल्यार साबार वेळ 1 घंटा उक्तेंत करूं ना. कित्याक? त्या वेळार थंय नासलो. आमी तशेंच साबारपटी खंयचे दार बडयता. खंय आसा म्हणून कळीत आसा थंय बडयना. त्या देखून आमच्या जिवितांत देव आमचे सांगाता आसा, आमच्या सांगाता आसा. त्या देखून आमी सदांच काकुळतीचें दार उगड, म्हाका काकुळतीचें दार उगड म्हणून काकुळतीचें दार बडयल्यार काकुळदार देव खंडीत ताची काकुळत दाखयता. खंडीत ताचे काकुळतीचें दार तो उक्तें करता आमचे पासत. आनी निजाकी जो कोण काकुळतीचें दार उक्तें करता ताका काकुळत लाभता. आनी देवाची काकुळत लाभलेलो मनीस भागीस सई म्हणून किर्तन म्हणटा. आनी 11 थंयसर आमी आयकता सोदा तुमकां मेळटलें म्हणून. मोगाच्या भाव भयणो, साबारपटी आमी कितें सोदता? सर्गींचें राज सोदा आनी सगळें तुमकां मेळटलें म्हणून जेजून सांगलां. पूण आमी कितें सोदता? आमकां कितें जाय तें मात्र सोदचें न्ही गे. म्हजें बंगाराचे एक कांटो सकयल पडला तर तो कांटो मात्र सोदचो. पळय, म्हजे पयशे भायर पडल्या तर ते मात्र हांवें सोदचे. लौकीक वस्तू आमी सोदता, लौकीक वस्तू सोदता. आत्मीक वस्तू आमी सोदी जाय. आत्मीक वस्तूंच्या फाटल्यान आमी वेचे न्हय, पूण आमी त्यो सोदी जाय आनी त्यो जोडूंक प्रयत्न करी जाय. त्या देखून चड जावन दिसपरतो ग्रास म्हणटाना थंयसर आमकां गरज आसच्यो 5 संगती. एक कुडीक बोळ आनी त्राण. मोतीक गिन्यान, कुडीक त्राण, काम करन आपलो दिसपरतो ग्रास जोडूंक जाल्यार आमच्या काळजाक जाय देवाचो मोग. त्या देखून आमी हेरांचो मोग करतना म्हाका देवाचो मोग आपापी मेळटा. हांवें हेरांचो मोग सोदतना म्हाका मोग मेळना, ती मोग करनात. पूण हांवें हेरांचो मोग करतना म्हाका सोदी जाय म्हणना मोगाचो अणभव जाता. आनी तशेंच म्हज्या जिविताक हांव बुद्वंत जाय म्हूण चिंतना हांवें कितेंय सोदल्यार जायना. हांवें आत्मीक बूक, बरें बूक वासीत जाय. म्हज्या मोतीची गिन्यान जाणवाय वाडटा आनी म्हाका बुद्वंतकाय येता. तशें हांव कितें सोदतां, बरें सोदतना आपापी म्हज्या जिवितांत बरेंच वाडटा. आनी ह्या कारणा पासत आज जेजून सांगची ही उतरां आमी नियाळ्या. मागोवंक जाय, पूण त्या मागण्या सांगाता देवाचें राज मागोवंक जाय आनी देवाच्यो बसवण्यो उडास दवरूंक जाय. सोदा म्हणटना आमी देवाचें राज सोदूंक जाय आनी ताच्या बराबर म्हाका कितें गरज आसा तें मात्र सोदूंक जाय. आनी 11 देवाची काकुळत हर एका जिविताच्या हर एका दिसा आमी देवाची काकुळतीचें दार बडोवन देवाच्या काकुळतींत भागीदार जावंक प्रयत्न करूंक जाय. आमेन.